Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. ॲपान पयशे घाल तुझे लोन क्लियर करता म्हूण सांगून अंत्रुज म्हाल सहकारी बँकेची मॅनेजर सविता इब्रामपूरकरान रेश्मा सतरकरा सुमार 2 लाखाची तोपी घातल्या. आमी म्हणपा लागली एक न्यू एप आसा आमचो, आपल्या बिस्टरान तो हे केला, प्रोमोट केला. सो तो म्हणपाक तितूर तूं पयशे घाल ते आनी पयशे तुजे हांगासर घातल्या उपरांत तुजे ते आपूण डायरेक्ट लोनाक घालता आनी तुजो लोन क्लियर करता. म्हाका येतलें न्ही त्या आशेन हांवें घातलें. पुणून जेन्ना म्हाका कळ्ळें की अचानक तेंचो एप बंद आसा, सो हांवें तेका मिस्टराक कॉल केलो, तिका कॉल केलो. कांय ना, भिवपाची गरज ना, कितें जालें केलें जाल्यार आमी आसा न्ही म्हणटा. सो तेजेर हांवें विश्वास दवरलो आनी थोडे दिसांनी पळय जाल्यार एपूच गायब. कितें म्हण एप आसलो तो? डी I म्हणून, डी डेटा मीर डी I म्हणून हो एप आशिल्लो तिजो. विचारपाक गेल्ले कडेन खंय तिची दादागिरी, भावाच्या मजतीन खंय पळ काडलो, आडयिल्ल्यान खंय हात घालो, मंगळसूत्र तोडलें. पण त्या टायमार म्हाका गावली. हांवें म्हणलें म्हाजे पयशे खंय गे? ना ना, आपूण पयशे कशे खंयचे दिवपाक ना, तुजे दिल्ले मगे सगळे तुका, तुवें सांगलें तशें तशें आमी पयशे घातले न्ही म्हणलें, त्या प्रमाणे आमी पयशे घातले. आतां आमचे पयशे कितें? म्हाका म्हणलें पयशे तूं कॅश काय दिवं नाका, म्हाजो लोन कितें आसा तो क्लियर कर म्हणून सांगलें. एटलीस्ट एक लोन क्लियर जाल्या उपरांत हांव ते लोनांसून तरी भायर सरतलें. मागीर आनीक कोणाक तरी फोन केलो, तो कोण तरी येयलो एकटो दादलो आनी म्हाका म्हणपाक तूं कितें सांगता तिका काय म्हणपाक लागलो, तिजे पयशे तुजे काडल्या काय म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें काडूंक ना जाल्यार ती म्हणल्यार मॅनेजर आशिल्ली न्हू, तियेन आमकां म्हणल्यार सगळें सांगून आमचे पयशे म्हणल्यार तियेन घालपाक लायले. तिणें कितें केलें, चल म्हणटकीर गेटी भितर सरली. गेटी भितर सरपाक हांव तिका दितना जालें, फुडल्यान रावलें गेटी. दोगांनी म्हाका धरून ओडलें, मणयाक हात घातलो तोच मणयाक हात घालतकीर हांव फाटीं येयलें ना, फाटीं दोगी गेटी कडेन रावले आनी एकट्यान हातीक धरलो. म्हणजे हांव गेटीक हात लावपाक वयता आनी तिका धांवणयली ती सायडीच्यान. तिका ती पयस पावले, ती पळयलें आनी गेटी कडले उठले उठले आनी हांव पळय तिच्या फाटल्यान धांवले. पळय हे सायडीच्यान दुसरो दादलो आहलो पळय, तोय पळो आनी तो भुरगोय बीन पळो गाडी घेवन. मजगती बँकेचो चेअरमॅन म्हणटा मॅनेजरान रिजायन दिला, बँके कडेन तिचो संबंद ना. आमकां सांगून दिसता की हे मॅनेजर आसा ते मॅनेजर कितें करताले ऑफिसांक, ते आमकां केन्ना कंप्लेंट येवना की अशें कितें करता अशें म्हणून. आतां ही जी कंप्लेंट जाल्या ती आमकां नदरेन काय नाशिल्ली. जेन्ना नदरेन आयल्या तेन्ना आमी ताका सांगलें, बाबा हें हांगा चलपाचें ना. ताका लागून ते मागीर ते लिवेर गेले 3 म्हयने आनी आतां ते रिजायन जालें. तेन्ना हे एपा बद्दल आमकां कसली म्हायती ना आनी तेणें आतां तें काम सोडून गेल्लें आसा. तेन्ना पुलिशेन जावं कितें कितें कारवाय करपाची तेणें करपा जाता, आमकां आमचें कांय संबंद ना हेका. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.